देवस्थान कशें चलता. आयज हे देवस्थान उब्या अडकार अर्द्या अडकार ज्यो मानी घरवडी आहा तेजेर चलता. पूण ते अर्दे अर्दे लोकांक कांय कळना ह्या गांवां चलता कसो, तेंचे कडेन कितें आसा. आमचे कडेन हजारो वर्सां पयलींचे पेपर्स आसा. तेन्ना आमी लोक कल्याणाक लागून हे आमी कळस सुरू केल्लो. ज्या टायमार हो कळस भोंवलो तेन्ना गांवांनूय वातावरण शांतता मेळटा. हो कळस भोंवप म्हणजे आज शिरगांव, मुळगांव जावं मोरजी ह्या सारके देवांची जात्रा हे देवी कडल्यानूच घडटा. ही आतां केळबाई कडेन गेल्या उपरांत सातेरी कडेन वयता देव. अष्टमीचो वांयगणे वयता. वांयगणे वचून थंय सगळे 4-5 चौगुले थंय आसता. तेंच्या उजरा ही देवी आनी तो खेतोबा प्रसाद दिता. हे फुडले उत्सव करपाक थंय प्रसाद दितले शिवाय खंयच्योच जात्रा बित्रा कांयच जायना. ते सगळे मानी थंय आसता अधिकारी. आनी तेन्ना थंयसून मागीर बाकी गांव वाड्या वाड्या भोंवन आमी हांगा 9व्या दिसा हांगा देव मंदिरान वयता. तेज्यान पयलीं जे मानी घरवडी आसा, मूळ घरवडी आहा, दुसरी आयऱ्याची घरवड आहा, उब्या अडकार घरवड आहा, दुसरी आमचे परब आहा तेंची घरवडी, सगळ्यो निमाणे दिसा देवी तांकां दर्शन दिता. आनी मागीर तिगूय लागून आमी ही देवी हे करता, देवी मंदिरान वयता. आनी असो हो कार्यक्रम जाता. हो कार्यक्रम हजारो वर्सां पयलींचो आसा. तेन्ना हे कार्यक्रमाक कोणी गालबोट लावंक जायना. हे चलता ते चलोवंक जाय. ताका अधिकारी आहा, अधिकाऱ्या फाटल्यान सेवेकरी आहा, ते पद्दतीन हे देवस्थान चलोवंक जाय. महेश परब उलयता, देवस्थानचो कमिटी मेंबर आनी म्हाजन. आमचो हो आजचो जो प्रोग्राम आसलो कलोत्सवाचो हो काही कारणास्तव हें जालें आनी आमकां कोर्टान वयचें पडलें. हो एक्चुली एक 8 दिसां पयलीं जावपाचो. आमी कोर्टान वचोन कोर्टान देवीन आमच्या हेचे प्रमाणे केली आनी 11th वराक म्हणटा तसो आमकां भायर काडचो पडलो. आतां आयचो हरशीत दीस आसलो तिजो मंदिरान वचपाचो. ते कृती प्रमाणे आमी केळबाईच्या देवळान येयलो, सातेरीच्या देवळान येयलो आनी परत आतां मामाय कडेन हाडून परत देव मंदिरान वयता. आतां हेतून कशें जालें, आमचे पंचमीचे जे आसले 9 दीस ते केसीच्या हेका लागून कलेक्टरान सस्पेंड केल्या कारणान उरले आनी ते कोर्टान धांव घेवची पडली. आनी कोर्टाचे आमकां डायरेक्शन जालें की बाबा तुमी करात आनी तुमी रायटान आहा म्हणून. त्या प्रमाणे हे केलें. आतां हेतून आमच्या थोड्या खुबश्या भाविकांची मनाय दुखावली कित्याक तांकां कोल प्रसाद हें जालें ना. तेन्ना आमी दिलगिरी व्यक्त करता. आनी हेच्या फुडें जो विशय आमचो जात्रेचो म्हूण आसतलो तेन्ना आतां प्रशासनान जशें आमकां मदत केल्या तशीच प्रशासनान मदत करची आनी ते कार्यक्रम आहा ते वेवस्थीत तेंच्यांनी करून घेवचे इतकेंच हांव सगळ्यां कडेन मागता. हो आयज कळसोचो उत्सव हाजो जाल्लो आसा. हो आयज जे प्रशासनान आमकां सहकार्य केलें त्या बद्दल हांव त्या प्रशासनाचे प्रेस रिपोर्टरांचे हांव धन्यवाद मानता. आनी असोच आमकां सहकार्य फुडें जात्रेक फुडले जे उत्सव आहा हेका आमचे प्रशासनान आमकां सहकार्य करचें आनी जे हे फुडले जे उत्सव आहा ते सुरळीत पाडपाक आमकां मदत करची इतलें हांव सगळ्या प्रशासनाक मागता. हो 9 दिसाचो उत्सव आणि सगळ्या मया ग्रामान म्हणटा तसो सगळो एक आनंद उत्सव आणि जल्लोषाचें वातावरण आसता. घरोघरी कळस वयता, तेजे पुजा अर्चा जाता, कौल प्रसाद जाता, नातेवाईक अशे सगळे येवन एक आनंदाची पर्वणी अशी 9 दीस आसता. पण काही कारणाक लागून हो एका दिसाचेरूच आयज करचो पडलो आणि आयज तुमी पळयल्या कशें उत्सवाचें वातावरण आसलें ते तशेंच हे 9 दीस हांगासर मया गांवांत चलताले. पण काही कारणास्तव हे एका दिसाचेरूच हे जालें आणि आयज हो पंचमीच्या जो कळस उत्सव आहा तेजी आयज सांगता जाता आनी कौल प्रसाद चालू आसा. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी। पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.